आणि खंयसून कळ्ळें कितें स्टार्ट जावन आयज खंय मेरेन आमचो ह्यो हेजे पावला सायड इन्स्पेक्शनाचे ते सांगतलो. सो ओवर टू यू. Good evening, everybody. Good evening. Tumka Soglang, my Mogaso, and thanks once again for coming in good numbers. A big round of applause first for the crowd. All first, please come forward. Jungle party. Yeah. Hang around. Yeah. Must party. Yeah. Good evening, one and all. So a brief story about how we started this agitation. Madam Louisa, please. Yeah. Madam Louisa was in the forefront with the project objection. Every now and then she used to complain, Baba, हे गावान पळय कितें जाता, प्रोजेक्टां येतात, तुम्ही उठात रे उठात. Yeah, so come forward, come with me. I am going forward. Give me a supporting or a helping hand to move forward. So accordingly, she had told me, that let us go and meet Mr. Manoj Bab, who is the supremo of the RG party. But I said, first we should have a proper records of what is this project coming about, whether there is any concrete documents on this project. So the only option with me was approach the panchayat for the information under the RTI Act 2005. Accordingly, we applied for the documents through RTI Act 2005, and accordingly we got all the documents which were sufficient for us to go ahead with the agitation. Now when I see this technical clearance issued by the Town and Country Planning, it clearly mentions technical clearance has been given for proposed construction of residential bungalow, building and swimming pools as per the enclosed approved plan in the property zone. Now can anyone see any bungalow coming up or any display of a bungalow on this project? As per paragraph 4 of the technical clearance, it clearly mentions the developer applicant should display a signboard of minimum size 1 meter into 0.50 meters with writing in black color on a white background at a site as required under regulations. When this technical clearance is given for a residential bungalow, building and swimming pools, is there any display of this on those boards? It shows only residential flats. So this is totally wrong and not against the technical clearance. Secondly, it says the area under road widening shall not be enclosed. So now there's a chapel, 100 years old chapel in the vicinity of this project, but neither in the technical clearance nor in the panchayat license is any mention of the chapel. So these are the projects, plans and documents given by the government with no mention of this chapel which is right beside the project. So accordingly, when we got all these documents, these are documents which are duly signed and certified under the RTI by the public information officer and signed by the secretary of the village panchayat. So these are authentic documents, and based on these documents, we approached our Manoj Bab. Then Manoj Bab sat for around half an hour to 45 minutes. He studied these documents carefully, and then in his office, he gave us an assurance that this is a set point or project which can be objected
once he asked me first question, where is the road? Where is the access to this project? And is there any site inspection done by the TCP or the Panchayat? There is no mention of any inspection nor any visit by the Panchayat or neither the town planning department. So accordingly, we had visited the Panchayat twice and thrice. We sat in the office, and one fine day we knew that they are having a meeting. So when the Gram Panchayat has a meeting, only the Panch, the Sarpanch and the Panch members are present in the meeting. But our Rohan Bab was there that time. He immediately said that as per the Panchayat Act, any person of the village can attend these meetings. Please be aware that whenever there is any meeting in the Panchayat, we should be present. But there is a procedure. We should make an application to the secretary to be present in this meeting. The conditions are that we have to be present, we can be present, but we don't have any right to record or speak anything in that meeting. आमकां काय उलोवंक जायना, आमी फकत बसूंक जाय थंय आनी we can listen to them, what are their points. So accordingly, as per our application, we were granted permission and we sat for around 4 hours the first day. On the first day, when they were reading all those points which were discussed in the meeting, they told us that your point has not come up in the meeting. Because when we request and we submit any memorandum, these points are taken into consideration 15 days in advance. So every fortnight a meeting is held in the Panchayat, and when we submit any application that comes into the discussion in the next fortnight. So our point was not there. The next day we went, myself and Cipriano. Actually, he is not here today, he is out of station. We sat the next day for another 4 hours. And after the conclusion of the meeting, our point was just blatantly, it was just discussed that we cannot take any action on your point because it is not in the meeting schedule. However, we will inform you all what action can be taken. Immediately I informed our Manoj Bab, and the very next day he came here in the chapel and we had a similar gathering, and our Manoj Bab gave a very good speech on that day. He told us the rules and regulations of the Panchayat, and Panchayat is a constitutional body which has every right to take action. And first and foremost, they did not carry out the site inspection, which is very important for granting any license by the Panchayat. So I will just read out the Panchayat Act main lines. What is the role of the Sarpanch? Kindly bear with me, just. Yeah. As per the Panchayat Raj Act 1994, it says the Rule 64/1, the Sarpanch may, in his opinion, the immediate execution of any work or any doing of any act which requires the sanction of the committee of the Panchayat is necessary in public interest, convene a meeting for the purpose with a notice of 24 hours. Within 24 hours, the Sarpanch can convene a meeting of the Panch members and discuss. Amche Goya Assembly in within 24 hours at the night time, Ratche Bosante, Bhumi Putrache Rule Act Kartat. And here the Panchayat is taking more than 1 month to issue a site inspection. Based on our pressure, he came for the site inspection on the 10th of this month, and which
report has been given to the TCP, which states TCP remained absent. Same inspection is carried out in presence of Panchayat, complainant and public. As complainant now shows 5 different points to measure as shown on sketch and report done. Same is placed before the VP body, discussed and resolved to forward to TCP MAPSA North to take necessary action, decision and action to be informed to the village Panchayat Tivim in order to take necessary action by Panchayat. You can very well see it was mentioned that it is held on 13th of March. But we had personally visited the Panchayat on the 15th, on the 16th of this month. And we met the Panchayat and the Secretary. Secretary gave us a statement that the Sarpanch is on leave and now the acting Sarpanch is, or Deputy Sarpanch, she is Sampriti Arolkar, who is the Panch member of this ward. So Manoj Bab requested her, you are the Panch member of this ward and such illegal projects are coming up here. You have every right under Article 64(3), which states the Deputy Sarpanch of the Panchayat shall exercise all the powers and perform all the duties and functions of the Sarpanch of the Panchayat. Whenever the Sarpanch is absent or is on leave or resigns from office or expires or is disqualified or is incapacitated from functioning, or if a motion of no confidence is passed against him. So it clearly states that the Sarpanch and the Deputy Sarpanch have full powers under the Constitution. It is a constitutional body and it has all powers to stop any project if it is not as per the specifications. The technical clearance given based on the plans given by an architect, Mrs. Elizabeth, and as per her plans, which are not on the actual ground, she has stated that the road existing is 6 meters and the proposed extension is 10 meters. So physically it is hardly 3 to maximum 4 meters at these 5 points as checked by the Panchayat. So based on these orders and technical clearance, we have moved forward and we will keep you updated on all what is going on in this project. The last 3 days, there was again the works going on. So we again approached the Panchayat, but by our pressure, by our Manoj Bab's pressure, we all went together. And then by our pressure, these letters have been issued by the Panchayat to the TCP. And it mentions further, as per the instructions of the complainants, measurement was taken at 5 different points of roads leading towards the project site. The same is shown in the sketch drawn by the undersigned secretary. The said sketch was placed in the VP meeting held on 13th, and the VP body decided to forward the same to your department for further decision and accordingly intimate this Panchayat if any action to be taken in respect of the said matter. The copy of rough sketch and the resolution passed is enclosed herewith for your kind reference and further necessary action. So now we will wait for their action by the TCP. I would kindly request our Manoj Bab to say a few words on this. For that I would request Rohan sir to speak about this on this issue. Thank you very much. गुड इवनिंग. आयज तुम्ही सगळे हांगासर कित्याक काय येयल्या हे तुमकां सगळ्यांक ऑलरेडी जॉन बाबान सगळें सांगलेलें आसा. हो जो प्रोजेक्ट आसा
वो 6 मिटराचेर ना पण 3.3 to 3.5 मिटराचेर प्रोजेक्ट पास केल्लो आसा. आनी असलो प्रोजेक्ट आमी नेरूल LBK रोड जो 2.5 मिटर आसा आनी तो 6 मिटर आसलो म्हणून तेंच्यांनी पास केल्लो. आतां हो आमी हे एग्जाम्पल कित्याक दिता, सगळ्यान पयलीं तेंच्यांनी जो प्रोजेक्ट पास केलो ह्या प्रोजेक्ट अशें बंद पडटा म्हणून कोणाक खबर नासली. पण जेन्ना आमी ही कंप्लेन हातीन घेतली तेन्ना पंचायतींच्यान म्हाका दिसता कमीत कमी आमकां 3 वर्सां लागली हो प्रोजेक्ट बंद घालपाक. 3 वर्सां आमी इतले त्रास काडले तो प्रोजेक्ट बंद घालपाक. कित्याक जेन्ना फिजिकल इन्स्पेक्शन जाय आसलें तें आमकां हाडपाक आमकां आमच्या आमदाराक बसून सांगचें पडलें, असेंब्लीन इश्यू घेवचो पडलो. तो प्रोजेक्ट बंद घाली नासले. इवन मनोज आमची टीम त्या प्रोजेक्टाचेर वचोन आमी इन्स्पेक्शन केलें. आमी पर्सनल इन्स्पेक्शन करून आमी दाखयलो रिपोर्ट कितें आहा तो. परत तेंच्या डिपार्टमेंटाच्या मनशांक आपयले, ते इन्स्पेक्शन करून परत आमकां सांगिनासतना इन्स्पेक्शन करून पळोवन गेले. चोरया इन्स्पेक्शन केलें म्हाका परत सांगिनासतना. आमी इतले त्रास काडले हो प्रोजेक्ट बंद करपाक. त्या हितून प्रोजेक्ट 3 वर्सां लागली आमी बंद करपाक. पण त्या पिरियडाक आमचें नांव अशें घाण केलें की आमी पयशे घेतले, आमी करोडांनी पयशे घेतले. स्टार्टींग बोली जाली 50 लाख, मागीर कोण म्हणूंक लागलो 1 करोड, कोण 1.5 करोड, कोण 2 करोड, कोणाकूच खबर ना कितले पयशे ते. बट आमी आमचे कुशेसान क्लीन आहा, अजून बसून आसा. आनी तो प्रोजेक्ट आमी बंद करपाचो खंयच फाटीं रावले ना. आनी फायनली आमी तो प्रोजेक्ट बंद घातलो. थँक्यू. आनी तसलो प्रोजेक्ट परत आमकां इवन आमी आतां ह्या दिसांनी हो प्रोजेक्टाक लागून बंद घालपाक सगळ्याक भोंवताले. त्या टायमार वचून आमकां तो प्रोजेक्ट रिस्टार्ट करपाक थिवी वचून पावले. मी एंड मनोज वॉज दे. आतां हालीं म्हाका दिसता लास्ट 1 month बॅक and they offered us 5 crores but we rejected. आमकां आमचे गांव प्रोटेक्ट करपाक जाय. आमकां असले प्रोजेक्ट नाका जे इलिगल प्रोजेक्ट हाडटा ते आमी केन्ना येवपाक दिवचे ना. आनी तोहीच मेसेज ह्या थिवीच्या सरपंचाक आनी पंच मेंबरांक दिवंक सोदता, जे तुमी ते थिये वचून जे पळय डिस्ट्रक्शनाक फुडें सरल्या. आमी हा शिल्ड गोंय फुड्यान ह्या लोकां वांगडा आमी हा. आनी असले प्रोजेक्ट आमी बंद घातल्या शिवाय खंय फाटीं सरचे ना. आतां एक मेसेज जी जॉन अंकलांनी सांगलेली आहा. 16 तारखेक जेन्ना पंचायतीन गेल्ले तेन्ना सेक्रेटरीन सांगलें आनी जी डेप्युटी सरपंच आसली तेणें सांगलें की मिटींग जावंक ना. आतां तेणें मिटींग जावंक ना इतलो लोक पंचायतीन जेन्ना गेल्लो ती लोकां कडेन फोटींग उलयली आनी सेक्रेटरी फोटींग उलयलो लोकां कडेन. कितें सांगलें तेणें, मिटींग जावंक ना. तुमी लायव्ह पयला आसतलें न्हू. मिटींग जावंक ना म्हणून सांगली. बट 16 तारखेक जेन्ना वयता त्या 13 तारखेक मिटींग जाल्ली आसतना तेंच्यांनी फोटींग उलयले. कित्याक तेंकां भंय आसलो आनी तेंकां तो कंटिन्यू करपाक जाय आसलो प्रोजेक्ट. सो जेन्ना आतां कॅन्डल मार्च जेन्ना हांगासर आहा म्हणून सांगलें तेन्ना हेंच्यांनी 18 तारीख म्हणल्यार काल लेटर धाडलें TCBक. आतां कित्याक भियेले? लोक एकठांय येता म्हणून आतां भियेल्यान. सो हो सेक्रेटरी आसा, आतां तेजी सेक्रेटरीची गजाल सांगता. ह्या सेक्रेटरीचेर विश्वास दवरूं नाकात. हीज नेम इज मिस्टर बेलदास कारापुरकर. ह्या सेक्रेटरीन आमचेर नॅशनल पंचायतीन म्हाजेर फेक केस घातलेली आहा. कित्याक म्हणून जेन्ना हांव RTI डॉक्युमेंट मागोवंक गेल्लो म्हाका लेटर केल्लें. लेटर करून तेन्ना हांव हाडपाक गेलो डॉक्युमेंट तेन्ना आमचे 4 जाण, सॉरी एकलो एक्सपायर्ड जालो चेतन बांदोडकर. आमचे टोटल 4 जाण आहा. हांव अनीश नाईक, देन सावळो पार्सेकर आनी सागर गाडी आनी चेतन बांदोडकर. तो एक्सपायर जालो आनी एक्चुअली तो आमच्या कडेन नासलोय ते दिसा. तो घरात जेवतालो तेजें नांव बसून एड केलें. कितले फेक हे सेक्रेटरी ते तुमकां सांगता. हेंच्यांनी आमचेर थंयसर आमी कित्याक लायव्ह करता तें एग्जाम्पल हें हा. आमी कित्याक लायव्ह करता पंचायतीन वचपाक की असले सेक्रेटरी आमचेर फेक केसीस घालता. आमचेर डेथ थ्रेट दिला म्हणून तेंच्यांनी केस घातली आनी ती केस चलता त्या म्हापसा कोर्टाक. पूण असले सेक्रेटरी आहा पळय तेंचेर विश्वास दवरूं नाकात. कित्याक तेणें स्वता तुमच्या दोळ्या फुडल्यान 16 तारखेक कितले फोटींग उलयले तो तुमी पळयल्यान मिटींग जावंक ना म्हणून.
आणि असले तांकां प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता ते कित्याक हे गांव काबार करूंक सोदता तांकां गांवचे कांय पडलेले ना लोकांचे कांय पडलेले ना. आतां हो पळय हांगासर हो आतां तेंच्यांनी स्केच केल्लो, हो तुमच्या लोकां फुडल्यान सगळो स्केच केल्लो. हो स्केच करून एक्चुअली पंचायतीक रायट येता की हो प्रोजेक्ट ऑन द स्पॉट बंद करपाक आनी रिस्टार्ट करून दिवपाचो ना, ज्या म्हणसून ते TCBंतल्यान क्लियरन्स हाडिना. तांकां प्रेशर आहा हो रिस्टार्ट करपाक लागून की तेंच्यांनी पयशे घेतलेले आसा म्हणून हो रिस्टार्ट जालो. आणि आता आयज हे लोक एकठांय येवपाचे आसा, हे सगळे आमचे गांवचे लोक, थियेचे लोक आणि इवन बाकीचे गोंयचे कोण कोण येयले आसा तांकां सगळ्यांक एकठांय जाता म्हणून हेंचे प्रेशर येयला म्हणून काल तेंच्यांनी हे लेटर धाडलेलें आसा. सो ही तुमची युनिटी आमी मागता. प्रोजेक्ट हो 100% स्टॉप जातलो ही आमी गॅरंटी दिता. हो बंद केल्या शिवाय खंयच फाटीं रावचे ना. आनी फकत तुमचे एक विश्वास जावं आमकां आमचेर की आमी वांगडा रावतले. आनी कोण कितें रुमर्स स्प्रेड करता तुमचे कडेन मनोजाचो नंबर आसा, जॉन अंकल आसा, लुईज आंटीचो नंबर आसा, स्ट्रेट अवे यू कॅन कॉल देम. कितें कोणी रुमर्स स्प्रेड करता तुमचे कडेन सगळ्यांचे नंबर आहा, ग्रुपान मेसेज टायप करा आनी घाला बाबा अशें अशें घडलां अमको उलयता, डायरेक्ट नांव घेया तेजें, कोण सांगता थंय नांव घाला तेजें, म्हणल्यार गांवकारांक कळोनी अमको मनीस नांव स्प्रेड करता म्हणून. आनी जो मनीस अनवॉन्टेड थिंग्स जे कोणाचें नांव घेवन नांव तेजे बदनाम करता तेजें नांव फकत आमकां सांगात, तेजे कितें डॉक्युमेंट्स काडूंक जाय, तेजे कितें मुळां पळां खणोंक जाय ती आमी खणटा मागीर. कित्याक हेच मनीस आसता गांवचे पाड घालपाक. सो आमोरेच्या वेळार सांगता आमी सगळे युनायट रावया आनी एकूच म्हणया आमच्या कोपेला आमकां जाय, आमचो गांव आमकां जाय. थँक्यू. Now I request Madam Louisa to speak a few words. हांव सगळ्यांक हांगा म्हज्या भाव भयणांक गांवच्या उलो मागता. कित्याक आमी सगळीं हांगा एकाच मनान एकठांय जाल्या. हे आमच्या कोपेलाक लागून हे पळोवन आमकां दूख भोगता. कित्याक आमी हांव जॉन जायतीं वावुरता. पंचायतीन वयता मनोज बाबा बरोबर जावं आमचे टिमी बरोबर. आमकां पंचायतीन खूब वरां उबें रावचें पडटा, सोंसचें पडटा आमकां. आनी आमकां तुमच्या मागण्यांनूय धरात. हे जाता तितले बेगीन जावन ह्यो प्रोजेक्ट बंद पडोंक. हो हिल कटींग जाला सगळो. पंचायत पळयना, सरपंच पळयना, सेक्रेटरी पळयना. आमच्या गांवचें एक्शन घेवंक जाय आयज तांच्यांनी. हे पळोवंक जाय आसलें कितें जाता तें. हांव येवन पळयता. हांव मनोजाक रोखडोच फोन मारता ये म्हणून. ते दीस मनोज येयलो सकाळी फुडें. आमी कितले जाणां एकठांय जाल्या. मोइसेस अंकल येयलो, तो उलयलो मिडियाचेर. हे ट्रक के येतात ते पयले, एक सायड ना, एक मनीस पडोन मरोंक शकता. हे कोण पळयतलो आमचें सगळें. सायड इन्स्पेक्शन करिनासतना रोडाचें तांच्यांनी ह्यो प्रोजेक्ट हाडूंक तांकां परमिशन दिला. आमकां 2 दीस राव म्हणटा, 3 दीस राव म्हणटा पंचायतीन. आमची 5 म्हणटा मेंबर. आनी कोण आमचें एक्शन घेतलो. गव्हर्मेंटूय स्ट्रिक्ट ना आमचो CM प्रमोद सावंत. तर आमी मागुया हे आमच्या सांव फ्रांसीस शावेरा लागीं आमचें हें पयस कर म्हणून. आनी इतल्यान हें बंद उडोवपाक दोंगर खणोन वयर पावले. फाल्यां हें सगळें व्हांवोन येतलें. इतल्यान कांयच जावंक ना. सगळे पिडा जातले आमच्या कपेलाचे. तर हांव तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आनी तुमच्या मागण्यान आमकां धरची म्हूण मागता. गुड इवनिंग सगळ्यांक. देव बरें करूं म्हणटा. तुमी हिंगा येयल्या म्हूण सपोर्ट करूंक आमकां. आमचे विलेजीन कितें जाता तें आमच्यान पळोवंक जायना. देवा कडेन मागया की तूंच आमचो प्रोटेक्टर, तूंच आमकां राख. जशे भाशेन लुईजा सांगता कांयच दोडोडटा मुगो, रातची जेम पडना. सो असलें कितें येयलें म्हणसर आमकां खूब दूख जाता.
आनी हे सेव्ह करतलो जाल्यार आमकडे लिडर उरना. आमी सगळीं भियेता उलोवपाक पासून आमी भियेता. 2 उतरां उलया तूच उलय तूं उलयतलें सारकें. सो आमी ओही तरी सपोर्ट करुया. मनोज आमकां लिडर कसो वावुरता तेका आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी असलीं कामां फुडें व्हरपाक देवान ताका बरी सावध दिल्या पुरो आनी तेजी तिमीकूय. आतां आमचे 9 तारखेर हे कॉपेलाचें फेस्त जावपाचें आसा. हय मायाच्या म्हयन्यान. सो आमचे आकांत धडधडो येता. आतां कितें जातलें गाडयो वयता येता. सो तुमी सगळीं रोजारान दवरा ह्या कॉपेलाक. मनोजाक आनी तेजी तिमीकूय जे आमी उलोवंक मागता तेन्ना तो धांवून येता आमकां पावपाक. आनी तुमी कोण ना जाल्यार कोण हातूंतलो ह्या कॉपेलान येयला आसतलो मेसाक. सो सांत फ्रांसीस सावेरा कडेन मागया हे तिमीक आमची गोट दवर. कित्याक ती गोट आसत जाल्यार आमी गोट नाजाल्यार आमी वस्कोत. आनी सगळीं रोजारान दवरा. देव बरें करूं. आतां आमी कॅन्डल मार्चाक या हिंगासरच्या गांवी आनी देवा कडेन मागया हो कोण कोत्ता पळय तेकाय सायबा आदार दी हो प्रोजेक्ट बंद करपाक. आनी मागया चड करून पंचायतीक लागून आमची जी आमची वॉर्ड मेंबर आहा ती कांयच उलय नासतना तेदूस तांकां 2 वरां बसोवन दवरल्या. आनी सो ऑल्सो आमचो बाब सरपंच आमचो तो लिव्हीर गेला म्हणटा. तो लिव्हीर गरज सगळे ओगीच उरपाचे मोडोन पडपाचे. कोण तरी दुसरो आहा न्हू ऑल्टरनेटीव. सो तेणेन घेवंक जाय न्हू. ती आमची गांवची सरपंच हे बोर्ड मेंबर जावन एक उतोर उलोवंक ना. ती सगळो गो तांकां बसोवन दवरले. हे ताका बरें दिसलें. मायकल बाबा तुकोडेय मागता हांव. तूं क्रिस्तांव मनीस कॉपेला खातीर वावूर आनी बरें तें कितें करूंक तूं वावूर. देवान तुका आदार दिल्या पुरो. हिंगाच तें डिस्ट्रॉय करपाक आनी मनोजाक सपोर्ट करून हो प्रोजेक्टाक एंड हाडपाक. थँक्यू. No, this one wants to. Rose wants to speak. Rose. Yeah, Rose, come. कोणाक उलोवपा जाय प्लीज. Maurice. Our village was a peaceful and a quiet Gaon. Introduce yourself. And it's very sad. Our trees, our hilltops, our village, our fields will be destroyed. It's very, I would say, a slap and a betrayal to our Gaon village by our panchayat without putting in the Gram Sabha and approval of the people. The NYK Reality is putting up a mega project. I am the daughter-in-law of this village, and it's really disappointing to see the state it is going to be. And I pray to God that He gives a mind to this panchayat, to the builder, and all those who are involved, that we have a village of our own, and we are proud to live in our Gaon village. Thank you. God bless. Thank you. जो शेजारी नेबर मॉरिस Rose, come. गुड इव्हनिंग सगळ्यांक तुमकां. पयले सुवातेर म्हाका खोशी नासली उलोवपाक. कित्याक 2 पाटी हांव ऑलरेडी उलयला पंचायतीन. तसोच गेले पाट हांगा मनोज बाब आयिल्लो तेन्ना हांव उलयल्लो. आनी आतां म्हाका फोर्स केलो आमचो रोहन कालांगुटकर. तो खूब आवडटा. आतांच तुका सांगल्यार ताणें सालिगांव पंचायत ऑफ स्कॅन कालता जाय हें पळयलां. 11 जाणांक NOC दिल्यार वेन दे आर नॉट एक्झिस्टींग. ताजें म्हाका मेवलें तें हांवें घेतलें आनी पळयलें हांवें. आनी तेच भशेन आतां हो प्रोजेक्ट येदो व्हडलो हांगा आमच्या कॉपेला फुडल्यानूच उबो जाता. आनी ह्या कॉपेल आमच्या गोंयच्या साहेबाचे आमी म्हणटा पात्रोन, गोंयचो पात्रोन तोच आमकां राखतलो
आनी सांबाळटलो येदें व्हडलें हे आमच्या पुर्वजांनी कोपेल आमकां बांदून दवरलां. आतां मायेचे 9 तारखेर ताका 100 वर्सांचें आमी सेलेब्रेशन करपाचें आहा. आनी हांव जेन्ना गेले फावट सांगलेलें हांवें ग्रामसभाक हांवें मायकलाक क्वेश्चन केल्लो तुवें हो प्रोजेक्ट पास केला तो सायड इन्स्पेक्शन केला हो ना न्हय म्हूण. ताजे कडेन म्हाका जबाब ना जालो दिवपाक. ताचे कडेन आमी चाललेले आनी ताणें रोखडीच वायंड अप केली ग्रामसभा निमाणो म्हाका चान्स पडलो उलोवपाक. तेन्ना ताका क्वेश्चन केल्लो मात ताणें म्हाका जाप दिवंक ना. आनी हो रस्तो हांवें पळयला हो रस्तो तो एक ट्रक वेता सगळो ब्लॉक. तूं तो सायकल पासून घेवन जाल्यार तूं म्हाका दिसता त्या व्हांवन पडूंक शकता. तिसरो आमचो हें आहा तातूंत सकयल तूं पडूंक शकता. ताका लागून तुमच्या लागीं सगळ्यां कडेन मागता जसो आमचो मनोज बाब फुडें सरला जायतीं जाणां उलोवपाक भियेता ताका लागून तुमच्या लागीं मागता फाटीं पासून रावली जाल्यार ताका मातसो सपोर्ट कर. तो उलोवपाक फुडें सरतलो आनी म्हाका दिसता जरूर हो प्रोजेक्ट गोंयच्या साहेबाच्या नांवान फॉरेन्स हो बंद जातलो म्हणजे बंद जातलोच. Hello. Now I would request Maurice Rodriguez, who is the son of this village and he is having his plot adjacent to this plot. So he will share his words of how these documents are and how it was moved out. Good evening, everybody. Good evening. I've come to a long time. Actually, what happens is this property was one property. Starting, there was a documentation going on. They tried to divide this property to inventories. It is also wrongly done. The names are not cancelled still yet. They have got their names in that. One name is still existing of the owner. There is 2 names they put of one owner. That is still not done. There was a case going on. We came for the property. We were first saying the full property belongs to them. And then we intervened, attended, and said, there is a property of you, we don't say, but it's only the Godgo which is there and the area is there of yours. Then they went to mutation, everything happened in very 6-month time. They did everything. They divided the property and they made their own plot also. And later on, they were saying they are going to build a villa. First they said renovating the Portuguese house. We had bought the property first. We bought it in his son's name. They never contacted us, the owner. They came from Africa, did the inventory, everything. But nothing was, we never met. The co-owners never met us. They never came to us to meet also. The other property which are co-owners with them. But at presently, then the person who bought from Polvarim also bought in his son's name something he did. He said, building up Portuguese are renovating it. Later we came to know that the builder has bought it at a very cheap rate, whatever it is. We said, we are ready to buy if you're giving. But he said, no. And today, he suddenly said, I'm building 2 villas first, he told me. But today you see they are building a big commercial complex with a villa, swimming pool, everything. Building new property not an issue, but tomorrow our side properties are there, garbage is all going to be dumped in our properties, in the neighboring things. Secondly, after builder sells it, after many years, the was staying in the building, their problems start coming. The sewage which is there in the soak pit and all starts coming out anyway. And this, what you can say, the main water body which comes from top of the hills comes down, जित्ता हांगासर म्हणटा ते आनी मागीर ते शेतांनी वयता उदी आमकां ल्हानपणी खबर आहा ती झोऱ्यो घेया पोंचानसून सो ते सोकपिडाय सगळें मिळो तो सगळो भायर सरून ते शेतांनी वयतलो ते शेतांनी गेल्या पर्यंत ते शेतकारांक काम करून वयचे ना शेतांनी तेंचे पांय पिडारतले आनी कितें ते इन्फेक्शन जावंक शकतलें आनी सो जातलें तें सो मागीर शेतांनी पाड जातली पयलीं वती जालें न्ही तशी म्हणजे माणूस पुरूंक ना म्हणून पडली लायता ती वयतली मागीर ती एका पोंच्यान पयलीं हायट आहा ते सकयल आहा ऑटोमॅटीक पावसान सगळें जोर वयता पोंच्यान हितूनसून. So the project cannot come. Even he had put a patras in our property, which we told him to remove. It was the side of this thing, inside our compound. So they know later. I said, no, you do it. You are taking your property, do it. You need the patras, they have put on the right to it on the road. So now we again, when you are getting a sanction, the patras should be inside your property, leaving the setback. But they are not left it and tried to fix it on the road. So when, how can a vehicle get around alone? But still, I cannot say what now the future can happen. The future generation is in trouble, you can say. So, it's good to say for your children, whatever it is, we are not selling a property at any cost, but they were after to give the property, so it was small, we are not ready, we told them.
So the future is in the chapel's hand, because we know St. Manzega, we have been for Navinas here from childhood. Later on now we are not deputy, before we used to be here. So we know this village very well. We know the road, it was unsettable mud road, to walk for the headache. Till now one vehicle we can go, not the two vehicles cannot go past. So how the project got an approval, we don't understand. And when we want to do some work, they say this approval, this document, that document makes years to dance. But how they get a 6 months, 1 year, everything, I don't know this. How they get it. That's all I'll say. Save Gaumi, save the village chapel. Thank you, Morris. Now I request one more person who's from the village, and he is also. Hello, good evening everyone. Good evening. This project is not supposed to come up in that situation and its size. The size is too big for this small village. It will destroy the environment and everything else. Hold it next to your mouth. Okay, hello. Yep. This project shouldn't come up. It's not in the size it's supposed to come up, because it will destroy the environment and everything else around it, and create a lot of shortages of electricity, water, sewage, like everything else. Okay. Yeah. Okay. Thank you. Thank you. Thank you, Ramji. आणि कोण उलयतलो विचार आणि कोणाक Anybody else? Huh? Who? Yeah. Austin Barreto. Good evening, everyone. So we all of us are gathered here today at the villages of Tivim to pass on a clear message that this sacred spot is not for sale. This chapel has seen generations of our families, and we won't allow it to be overshadowed through reckless, unchecked concretization. This is not for development, what is happening over here, by spoiling the peace of mind of people. So I would appeal to the local authorities, the panchayat, the panch member of this village had to be over here today, present. Yeah. And like, it's a shame on this village panchayat of Tivim for turning their backs on the very own people that elected them. It's a pity. So I appeal the voiceless MLA also of this constituency to kindly intervene into this matter and to save our chapel, to save our village. Yeah. Thank you. Thank you. आणि कोण हा? आणि कोणाक उलयता आयो Auntie. Any auntie. Our any auntie from our village will speak a few words on this project. आमचे कोपेल आमका जाय. आमचे कॉपेल आमका जाय. आमचे कपेल आमका जाय. आमचे कॉपेल आमका जाय. आमचे कपेल आमका जाय. आमचे कॉपेल आमका जाय. आमचे कपेल आमका जाय. सगळी एकठांय जाल्यान हे कॉपेल वाचोवपाक, आनी हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आमकां सपोर्ट दिल्ल्याक, आनी आमचे फेस्त बरे भाशेन करूं मे म्हयन्यान. आतां आमी सगळीं साद हांव दुखेसांव, कित्याक आमकां झगडोंक पडटा आमचेच कॉपेलाक. देखून हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी सगळीं आमकां सपोर्ट दिवंक आयल्यात म्हणून. देव बरें करूं. I said the ex-committee member of this chapel would speak a few words. Just few words. Huh? Okay. Now I'll hand over the mic to our RG Supremo Manoj Bab to take over. Thank you. Big round of applause. सगळ्यांनी देव बरें करूं. हांगा येयले म्हणून तुमी आयकलें सगळें कॉपेलाचे कितें जालां कितें ना सगळें खबर आहा तुमकां. पूण एकूच सांगता तुमकां की हांगा जी एक्टींग सद्या आतां डेप्युटी सरपंच आसा, एक्टींग सरपंच आसा, बिकॉज सरपंच लिवेर गेला, ती ह्या वाड्याची पंच मेंबर. पूण ही पंच मेंबर आयज आमच्या गांवांक लागून आनी आमच्या वाड्याक लागून एक्शन घेयना. तिका आमी ते दीस सांगलें की तुका चान्स आसा, बिकॉज तूं एक्टींग सरपंच आसा. एक्टींग सरपंचाक रायट आसा हांगा येवन इन्स्पेक्शन रिपोर्ट जो केला ऑन द बेसिस ऑफ दॅट स्टॉप ऑर्डर काडपाक. कोणीनी स्टॉप ऑर्डर काडूंक ना. रिजन सिंपल आसा, कित्याक
ती आमच्या गोंयकारांच्या वोटराचेर हांगा निवडून येवंक ना, ती आमच्या गोंयकारांच्या वोटराचेर ती डिपेंडंटूय ना. बिकॉज हांगा फूल बस्तीची वोटिंग लागता, ती आता गोंयकारांची उरोवंक ना, ती बस्तीची बेगम जाल्ली आहा. आणि ही बस्तीची बेगम आसा पळय ही फक्त लालाची बस्ती दिसान दीस वाडयत आसा. आमी तुमकां इन कमिंग डेज तुमकां फूल दाखयतले की बस्ती कितें आसली, कितें जाला आणि कितली घरां वाडल्या, कितली वोटिंगां वाडल्या. आता न्यू रोल येयल्लो आसा, तुमकां सगळें दाखयतले. सो तुमकांय कळपाक जाय की हे पंच मेंबर जे निवडून येतात ते कशे मायग्रंटांक हांगा भरता, बस्ते हाडटा, तशे प्रोजेक्ट हाडटा, भायली वोटिंग कार्डां हांगा प्रमोट करता आणि जिखून येता. आयज गांवच्या भायल्यांक येवन हांगा पंच मेंबर जाले. कित्याक जाले? आमचो गांव विकपाक, हांगा कन्स्ट्रक्शनां हाडपाक आणि तेच इलेक्शनाक परते पयशे घालतले, परते आमकां फोंडान घालतले. आता हो एक प्रोजेक्ट हेचे सगळें इन्फॉर्मेशन तुमकां आसा. आता तुमकां लास्ट टायम आमी सांगलेले की वयर 40,000 स्क्वेअर मिटराचेर एक प्रोजेक्ट येता म्हणून. ओवणीर वयर सर्वे नंबर 307/1A हो प्रोजेक्ट तुम्ही पळयता, हो फुल प्लॉटिंग येता. 46 प्लॉट्स येता 40,000 स्क्वेअर मिटराचेर वयर. इमेजिन करात, न्यू 46 विलास, न्यू 46 बंगलोज आमच्या गावान या सरपंचान, या मायकलान, या सेक्रेटरीन, जो न्यू सेक्रेटरी जाला, दोगांनी अप्रुव्हल दिल्ले आसा आणि या पंच मेंबरान अप्रुव्हल दिल्ले आसा. तर रोड पासून ना सारको. आणि हो रेड्डी म्हणून कोण ओनर आसा तेका 46 न्यू प्लॉटिंग करपाक, न्यू बंगले बांधपाक आता कन्स्ट्रक्शन लायसन्साक एप्लिकेशन येतले. सो हे आमकां फायट करपाक जाय. उदळ त्यांनी सांगलें वयर जर डोंगर काबार जालो आमचो गांव काबार जातलो. सगळी सिवेज आमकां येतली, उदक सगळे सकयल येतले. आणि हे जर स्टॉप करतले जाल्यार आमी जो मुवमेंट आता चालू केला, आमचे कपेल आमकां जे देवाच्या नांवान जो आमी प्रोजेक्ट आमी हो मुवमेंट चालू केला, होच मुवमेंट आमकां आता फुडें व्हरपाक जाय. होच मुवमेंट आमकां होच प्रोजेक्ट आमी हाडयतलेच. पूण वयर जे प्रोजेक्ट येता आणि आवनीत हे जे प्रोजेक्ट येता हे सगळे प्रोजेक्ट आमकां हाडोवपाक जाय. मोर देन 70 प्रोजेक्ट्स या पंचायतीन आता सध्या चालू आहा. इमेजिन करा तुम्ही, एक सिंपल आमचो गांव आणि एका गावात 70+ प्रोजेक्ट. पंचायत बीजेपी कडे ना, पंचायत इंडिपेंडंट आसा. अंडर किरण कांदोळकर, त्याच्या अंडर पंचायत आहा. त्याने मायकल फर्नांडिसाक लास्ट टाइम झेडपी इलेक्शनाक आपलो कॅन्डिडेट म्हणून फुडें काडलेलो. पंचायत जर बीजेपीची ना जाल्यार ती पंचायत बीजेपीच्या टीसीपीच्या डिपार्टमेंटचे टेक्निकल क्लिअरन्स दिता तेका सपोर्ट कित्याक दिता? विश्वजीत राणेन असेंब्लीन पासून म्हणला म्युन्सिपाल्टीनाल पंचायती फायनल ऑथॉरिटी आसा कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवपाक. जाल्यार हांगा हो किरण कांदोळकर आनी हो मायकल फर्नांडीस आनी हांगाले जी पंच मेंबर आसा प्रिती आरोलकर, ही आमच्या गांवांक कित्याक विकता? कोणाक लागून विकता? फक्त इलेक्शन आहा म्हणून? या दिल्लीकारांकडल्यान फंडिंग घेवन, या रेड्डी कडल्यान फंडिंग घेवन, या NYK कडल्यान फंडिंग घेवन मागीर लोकांक पयसो घालपाक आणि आमचे कपेल काबार करपाक? आयज ह्या देवान, आमच्या गोंयच्या साहेबान आमकां जागृत केला, सगळ्या लोकांच्या तोकलेन घातलेले की हे कपेलाच्या नांवान आमी होच प्रोजेक्ट न्हू तर आख्खे तिये जे प्रोजेक्ट येतात ते सगळे बंद उडयतले. देवान आमकां जागे केल्ले आसा. आयज आमी जेन्ना देवाचेर भावार्थान आमी उलयता, आमी देवाक पांया पडटा, प्रेयर करता, आणि तेन्ना आमी कपेल राखपी कोण न्हू, आमी देवाक राखपी आमी कोण न्हू. देवान आमकां क्रिएट केला, देव आमकां राखता. सो आयज जे आमच्या तोकलेन हो विचार घातलो, थॉट घातला, गांव वाचोवपाक, हो प्रोजेक्ट बंद उडोवपाक, हो देवान घातलेलो आसा. सो देवाच्या आशिर्वादान आमी फुडें वचपाक जाय. तुमकां जशें रोहनान सांगले, कोण फाल्यां कितें र्युमर स्प्रेड करतलो, हेणे पयशे घेतला, तेणे घेतला, आमकां स्प्लीट करपाक ट्राय करतलो, तुमी घट रावपाक जाय. ह्या देवाचेर आमी तुमकां उतार दिता. रोहनान जशें सांगलें, ब्लॅक कार येयल्ली आमकां मेळपाक, रोहन गाडयेन बसलेलो, फ्रेंड तेचो तो फ्रेंड म्हणून येयल्लो, तेणे 5 कोटीची ऑफर दिली नेरूलच्या प्रोजेक्टाक. 4 माळ्याची बिल्डिंग बांदलेली आहा. तुम्ही केन्नाय सपोज नेरूल गेली, LPKचो जो हे आसा क्लब आसा तेचो रोड घ्या, 4 माळ्याची बिल्डिंग, 4 स्टोरी बिल्डिंग बंद उडयल्या आमी. 4 माळ्याची बिल्डिंग कितले करोड तेजे ब्लॉक उरला, तेका 5 कोटी आमकां दिवपाक काय न्हू. कित्याक थंय एक फ्लॅटाची रेटूच मिनिमम 3 ते 4 कोटी आसतली मिनिमम, बिकॉज इट्स अ टुरिझम एरिया. आमी पयशांक लागून काम करिना. आयज जॉन अंकल आसा, लुईजा आंटी आसा, आयज ते म्हणजे दिसभर आमकां लुईजा आंटी जाल्यार कितें जालें दिसता लोक हांगाच आसता, अरे बाबा ट्रक वयता, मशीन चलयला, हें चल्ला, सामकी कोलकोलता. आमकां वायट दिसता तिका पळोवन. ह्या जाणटेपणान हें टेन्शन गांवांतल्या लोकांनी कित्याक घेवपाचें आनी ह्या पंचायतीन आमकां कित्याक दिवपाचें?
जे पंचायतीक आमी निवडून हाडला आमकां काम करपाक, आमचो गांव राखपाक, आमच्या गांवचे बरें डेव्हलपमेंट, सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट करपाक, जेन्ना लोक सांगता प्रोजेक्ट नाका म्हणून, जेन्ना लोक सांगता आमचे कपेल वयतले म्हणून, जाल्यार तो मायकल हे कपेल उडोवपाक कित्याक फुडें सरला? हे काम कित्याक चालू दवरला? काम तो लिवेर गेलो, काम चालू जाले. कसले सेटिंग? ह्या मायकलान आनी ह्या किरणान कसले सेटिंग केले, कितले पयशे घेतले तेंच्यांनी सांगपाचे. हो किरण कांदोळकर जो आयज खेळटा गांवा कडेन, हेच गांव न्हू, कोलवाळे गांवांत 2 लाख स्क्वेअर मिटराचेर प्रोजेक्ट येता. कितले? 2 लाख स्क्वेअर मिटर, 2 लाख स्क्वेअर मिटर. हेच किरण कांदोळकराची पंचायत. हीच इंडिपेंडंट पंचायत, नावांक इंडिपेंडंट, पूण सगळे बीजेपी वांगडा मेवना, सगळे मेवन खाता, सगळे दिल्लीकार वांगडा मेवना. आमी केन्ना नांव घेवंक नासले, पण आयज नांव घेवचें पडटा. कित्याक तो जेन्ना ह्या पंचायतीक म्हणटा आपूण सपोर्ट दिता, जाल्यार आयज तेणे येवन मायकलाक सांगपाक जाय आसलें, प्रिती आरोलकराक सांगपाक जाय आसलें की हे बीजेपी करता ते तुमी स्टॉप करा, हे टेक्निकल क्लियरन्स रॉंग आसा, फ्रॉड आसा. 100 मिटरचो रस्तो ना, पूण ओगया एक उतर काडूंक ना, एक जाप काडूंक ना. कित्याक काडूंक ना? कित्याक हे सगळे तेंचे फंडच. हे पयशे घेवन आमकां इलेक्शनाक वाडटले, हेच पयशे घेवन इलेक्शन कॅम्पेन करतले, लोकांची वोट विकते घेतले आनी परतो गांव विकतले. सो हो प्रोजेक्ट आमी तुमकां जशें सांगला, हो प्रोजेक्ट आतां तेंच्यांनी टीसीपीक लेटर केला, पूण आमकां आमचो डिमांड सिंपल आसा. पंचायतीन एक्टिंग सरपंच जी प्रिती आरोलकर आसा, जी भायल्यान येवन आयज हांगा आमचो गांव काबार करपाक सोदता, बस्ती वाडोवपाक सोदता, ते प्रिती आरोलकर जो मेरेन मायकल ना तिनी हांगा स्टॉप ऑर्डर काडपाक जाय. काडपाक जाय काय ना? आनी जो मायकल फर्नांडीस ह्या गांवचो जो सरपंच आसा, गांवचो वॉर्ड मेंबर आसा, ह्या गांवचो, तेणी ती काडिना जाल्यार तेणी तरी काडपाक जाय. हे आमी टॉलरेट करपाचें ना. हे जो मुवमेंट आसा इंटेन्सिफाय जातलो. हांव पंचायतीक इतलीच वॉर्निंग दिता, ते जितले डिले करतले तितले तांकां म्हारग पडटले. देव जेन्ना बंद उडोवपाक जाय प्रोजेक्ट, तो देव उडयतलो, दॅट इज फॉर शुअर. आमकां देवाचेर फूल फेथ आसा. हो प्रोजेक्ट 100% बंद पडटलो. पूण जर पंचायत डिले करता, जर पंचायत फकाणां करता, लोकांक जर त्रास करता, लोक हे विचारपाचे ना. आमचे कपेलाक लागून आयज आख्खो थिये गांव एकठांय जायत आसा. वाड्या वाड्याच्यान हांगा लोक येतात, उलयतात. लोक जेन्ना जागृत जातले, लोक जागे जातले, पंचायत चेंज जावपाक आनी हो सरकार चेंज जावपाक टायम लागपाचो ना. आयज तुमी जे खेळटात पळय लोकांकडे, लोकांक जाणट्यांक तुमी आयज हांगा हाडटा. आयज गांवांत हे मॅक्झिमम जाणटी रावता आनी तांकां आयज तुमी तेंचो प्रेशर वाडयता, तेंची डायबिटीज चडटा. कित्याक? चिंतून आमचो देव आमकां हांगा हाडचो ना, आमचे कपेल आमकां हाडचे ना. लोकांकूय सांगता आमचे कपेल आमकांच उरतले, आमचे कपेल हांगाच उरतले. जे आमी कपेलाक लागून देवान आमकां जागृत केला, आमी हो प्रोजेक्ट 100% बंद उडयतले म्हटल्यार उडयतलेच. कितेंय जावं आमकां पंचायती फुड्यान बसचें पडलें, म्हयनोभर 2 म्हयने आमकां फरक पडना, आमी वचपाक तयार आहा. तुम्ही पळयला आजचे आमचे मुवमेंट आसता, आमचे भुरगे जेन्ना इन्वॉल्व जाता, आमचे रेव्होल्युशनरीज इन्वॉल्व जाता, तेन्ना आमी फाट सोडिना. तुम्ही पयला आमचो आमदार कसो मरपाक बसलेलो, आमचो अजय खोलकर चिमलाच्या प्रोटेस्टाक 44 डेज हंगर स्ट्रायकार बसलेलो विथ विलेजर्स. आमी फाटी फुडें सरपाचे ना, आमी तुमच्या वांगडा आसतले, तुमच्या वांगडा रावन आमी फायट फुडें व्हरतले. पूण आयज जो तुमी आमकां कंटिन्युअस ह्या प्रोजेक्टाक लागून सपोर्ट दीत आसा, ह्या मुवमेंटाक लागून सपोर्ट दीत आसा, हांव मागता तुमच्या कडेन हो सपोर्ट असोच आसो न्ही. रोहनान सांगले 3 वर्सां लागली आमकां फायट करपाक, पूण एका 3 वर्सां न्हू, जाता तितले बेगीन आमी बंद उडोवया. आनी आमी तर आमकां दिसता आनी आमी मागता देवा कडेन की आमकां इतली पावर दी की हे फेस्ता पयलीं हो प्रोजेक्ट बंद पडपाक जाय. हे जे फेस्त जातले तेच्या पयलीं हो प्रोजेक्ट बंद उडोवपाक जाय म्हटल्यार उडोवपाक जाय. आनी तेका उडोवपाक लागून जें कितें करपाक जाय तें आमच्या सायडींतल्यान आमी करतले. आमी आतां सगळ्यांकडे मागता जे तुमच्याकडे कॅन्डल्स दिला, जर पेटयल्ले काबार जाल्यार न्यू कॅन्डल्स घ्या. सगळ्यांच्या हातीन कॅन्डल आसपाक जाय. आमी हांगल्यान फक्त गांवाच्या फुडल्या मेरेन एक वॉक करया, एक सिंबॉलीक प्रोटेस्ट तो पंचायतीक दाखोवपाक, लोकांक दाखोवपाक आख्या गोंयच्या की आमी गांवयकार, आमी थियेकार एकठांय आसा आनी आमकां हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून. सो प्लीज कोण कॅन्डल ना तेंच्या सगळ्यांच्या हातीन कॅन्डल दिया. प्लीज लायट द कॅन्डल्स. सो गुड इवनिंग एवरीवन. हांव ह्या गांवचो एक भुरगो आनी आमी हांगासर फुटबॉल खेळल्या, बॅडमिंटन खेळल्या. हांव लायक भुरग्यापणासून हांगा येयला एंड फर्स्ट टायम लायक म्हाका दिसता की दिस कपेल इज नॉट जस्ट लायक अ प्लेस. It has like our memories connected with it. It has like all like our culture. Like we have so much connected today with this Kopel. Like from as a small child, I used to come here, play. Angat podlya, angat utlya, angat parat khelya. Even when that building was there, I remember it was just like an old abandoned structure. Ani titun lipchani khelya ani kire kire. But
आयज इतले घडटा इतले जाता हांवें आनी माझ्या फ्रेंडाक बी सांगलेले की हांगा यो तो म्हणूंक लागलो कित्याक येवंक जाय लायक आमी यूथ बीन आमी आसता आमचे तितून रावया बट हांवें एक बरो डायलॉग आयज म्हाका फाल्यां तुका आयज सपोज आमी उठोना जाल्यार फाल्यां दुसरे खंय जातले आयज हांगा ना फाल्यां थिंगा तुमच्या हितून येतले बट आयज आमी यूथ कित्याक येयला कित्याक हे आमचे कनेक्टेड आहा आमी हांगाच वाडले हांगात आनी आमी सपोज उठोंक ना हे प्रोटेक्ट करपाक जाल्यार कोण उठतलो सो आय जस्ट वॉन्ट टू से आमचे कपेल आमकां जाय आमचे गांव आमकां जाय थँक्यू जेन्ना गांवचो यूथ उठता आनी जाणट्यांचो आशिर्वाद आसता तेन्ना गांव प्रोटेक्ट करपाक कोणूच कोणाक आडोवपाक शकना सो आमी प्लीज सगळ्यांनी कॅन्डल घेवन आमी एक ल्हानसो आमचो मार्च काडया आनी मागीर येयल्या उपरांत हांगा परते येवन आमी देवाक प्रेयर करया आनी कॉल ऑफ करया थँक्यू आमचे कपेल आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमचे कपेल आमकां जाय आमचे कपेल आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमचे कपेल आमकां जाय आमचे कपेल आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमकां हे प्रोजेक्ट नाका प्रोजेक्ट नाका आमचे कपेल आमकां जाय आमचे कपेल आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमकां नाका मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका आमकां नाका मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका आमचो गांव आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमचे कपेल आमकां जाय आमचे कपेल आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमचे कपेल आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय गवडेश बी दिसताले पळय अरे हा तो चालू ना फोटो काढ
मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका. मेगा प्रोजेक्ट आमका नाका. आमच्या गोव्यात आमका जाय. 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 आमचो गोव्यात आमका जाय. आमचे गोव्यात आमका जाय. आमचे गोव्यात आमका जाय. विड्रॉवल मायन म्हाजे कडेन पेपर आन्सरली मागीर कोण दिता तूं दितलो कोण जोजफ डिसूजा मागीर पेपर मागीर ना रे म्हणल्यार कुत्ता एप्री पियो आनी हेका फूल ऑथॉरिटी दिला
चड वांगडा हांगार जर्मनी आसता ते पायच्यान घालून तो कितें वचून तो पंचायत सांगता तो भितर आयस वॉट येता पुढे धावता मरे भरतले टँक पयशे आहात मरे मेळटात वस्ती मेळटा वस्ती Saluna kai mai mokachi Oh mai Yo mai Deyaka Duchat skopan Oh mai Yo mai सर्वेश Domani ekutfejnulili सर्वेस्को तुझे काय असा अवसरामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य जो देवाची माये आम्हा पापियांना विनंती कर आता आणि आमच्या वेळेला नमांमध्ये एकutfejnulili सर्वेस्को तुझे काय असा अवसरामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य जो देवाची माये आम्हा पापियांना विनंती कर आता आणि आमच्या वेळेला सर्वेस पोहोच जे काय असा अवसरामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य जो देवाचे माये आम्हा पापियांना विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला Santa Cruz Amco somesta
सर्वोय सांभाळो रोको कात्रोनो खोरे सोडिलो तोय खोरे स्कांदार्योन घेतो मोठी कालवार वेलो तोय खोरे स्कांदार्योन जेसू मोठी कालवार वेलो मोठी कालवार वेलो जेसू खोरसार खिलायलो जेसू केरीस खोरसार आसताना खोरीस नेमान शेवटिलो जेसू केरीस खोरसार आसताना खोरीस नेमान शेवटिलो Santa Coroso Bhagyevanto Jalo Santa Coris Devantaka Sanmon Mon Volcano Santa Coris Devantaka Sanmon Volcano फोटो काढला फोटोचे बोल बरं बोल जाऊ ना हाँ हाँ तेका तरी दी जवळ जायचे तेका तरी दी you will remember none I told you I'm coming. Yes. Let me keep to my word. I will go safely home. Yeah, no, Night. Bro, night you can I can keep. I drive slowly. no problem for No. I drive slowly. I got my glasses. No? Ah
लोक आमचे मध्ये जोडून एकामेकाक प्रेमात येऊन चलया आम्ही गोतून घरा ताच्या मोगात मुद्दाम देखून येशू आमचे मध्ये जोडून एकामेकाक प्रेमात येऊन चलया आम्ही गोतून घरा ताच्या मोगात मुद्दाम देखून आमची कपेल आमकां जाय, आमची शेतां आमकां जाय, आमची बाटा आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, आमचे कपेल आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, आमचे कपेल आमकां जाय, आमची शेतां आमकां जाय, आमची बाटा आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, आमचे कपेल आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, आमचे कपेल आमकां जाय, आमचे गोये आमकां जाय, आमची बाटा आमकां जाय, आमची शेतां आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, आमचे कपेल आमकां जाय. 9 तारखेर आमचे फेस्त सगळ्यांनी येवची. थँक्यू. सन्ना वडे कर.
She must have gone ahead. What Salman Lama? वयतलो तागे कपेला कडेन लायतलो सगळे बंद फेस्ता पयलीं बंद पडटली कपेला कडेन पावतली आं फेस्ताक बंद जातली कपेला कडेन पावतली आं प्रोजेक्ट Hindi ka pa sa'yo, Wara. Ano siya? तर तुम्ही सगळ्यांनी पळयला जशें आयज विलेज पंचायत थिवीम हांगासर हो कॅन्डल मार्च प्रोटेस्ट जातलो आनी ह्या प्रोटेस्टाक ह्या गांवचे तशेंच गांवच्या भायल्या पासून लोकांचो भरपूर सपोर्टान हो कॅन्डल लायट मार्च प्रोटेस्ट जाल्लो आसा. आता सगळ्यांची लास्ट एक प्रेयर फ्रंट ऑफ दिस चॅपल तशी जातली आनी त्या कडेन मागणी जातले की हो प्रोटेस्ट जाता तितलो बेगीन बंद पडपाचो म्हणून. आयज तुमी पळयता गोंयभरान आमच्या प्रोजेक्ट कशे सगळ्या गांवांनी येतात. हे प्रोजेक्ट बंद पडपाक लागून प्रत्येक गांवांतल्या प्रत्येक नागरिकाक आपलो गांव वाटोवपाक भायर येवपाची आयज गरज आसा. जशें आयज थिएटर भायर सरल्या तशें सगळ्याक प्रत्येक गांवांत आपल्या गांवांक लागून आपल्या गोंयांक लागून आपल्या भुरग्यांच्या फ्युचराक लागून आनी आमचे हे दोंगर शेतां भाटां हे सगळे राखपाक लागून आमकां सगळ्यांक एकठांय येवचें पडटलें. मोगला बापाक पावलो मारता आयच्या दिसा आर्गां तुका मोयमा फावो मारता तुवें आमकां आयज हो दीस फावो केलो आनी सगळीं आयज त्या कपेलाच्या मोगान सॅन फ्रांसीस शावेर आमचो गोंयचो पात्रण आमी म्हणटा ताका आदार दिवन हे आमचे कपेल साल्वार करूंक आनी सगळीं हो आमचो थियेचो गांव न्हंयस फकत गांवूय पूण सगळो वयर सरावंडींग एरियाचो सगळो लोक हांगा जमा जालो आनी एकदम बरें दिसलें आयज तुज्या मोगाक लागून ही सगळीं आयल्या. तातूंत आमचे मनोज बाब, रोहन कालांगुटकर,
तोय पयसतान आयलो आमकां हो सपोर्ट दिवं आम सान फ्रांसिसा वेलो कोण मागता आमकां दोगांयकी बरी सावधानी भलायकी दिवंक तशेंच आमकां सगल्यांक राखांनी सांबाळ म्हूण मागता तेच भाशेन आमी ह्या कपेलाची 100 वर्सां मायेचे 9 तारखेर जावची आसा ती बरे भाशेन जावंक त्या लागीं मागता आनी हो प्रोजेक्ट आमच्या सायडीनूच आयला तो बंद जावपाक गेल्या म्हयन्यान ह्या आमच्या कपेलान मीस जाल्लें तेन्ना हांवें पळयलें आमच्या कॉलेज 5 मीस जाता हें तातूंत ट्रक बस जाताना आमी प्रसाद घेता आमी कोमिया म्हणटा तेन्ना सगलो धुल्लो भितर सोदतालो कपेलान तेन्ना आमच्या एका भावान वचून ते सायडीच्यान दार बंद केलें भोंवलें हो धुल्लो सगलो भितर येता वयता तें सगलें पयस जावपाक तुज्या हातान घालता जेजूस सान फ्रांसिस्काचें नांव घेवन सान फ्रांसिस्का तुज्या लागीं जेरूल मागतलो जेजू लागीं आनी आमकां फावो कोत्तालो म्हूण बऱ्या बरवशान तुका उलो मारून म्हणटा आमच्या आमचे सायबीण माय शास्त्र आदाराची माय आमी तिका म्हणून 5-7 पेते चुकूत सायबीण माय तियेचे गांवची माय ती तिका फुडें घालून ती आपणाच्या पुता लागीं जेजू कोडे तेच भाशेन सान फ्रांसिस्काकूय फुडें घालून ती पुता लागीं मागून हे आमी जे आमी आयज अपोज करून फुडें सरल्या तें पर्यंत जातलें म्हूण तिका फुडें घालून उलो मारून म्हणून या नमान मरे सगळ्यांक देव बरी दाद दिवं. Thank you. God bless you. Thank you for everyone for coming and giving us cooperation. Hope so. We keep on praying. Trust in the Lord to stop this project. Keep on praying in your prayers to stop this project. And give courage for Manoj and his team. Yeah. Good health. Yeah. Good health for God will give him a Vishwesh Naik all the way from I think Mumbai. Am I right? Come from far off. Yeah. Sorry, how to jump. All of them. Thank you for joining. बंद करूया फ्रेंड्स कम Good night, huh? God bless you. Give you good health. Oh,